फाटल्या 10 वर्षात देशाची संस्कृती तिगोवन दवरपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन खूप वावर केला। आमच्या खाणा जेवणातले पदार्थ आसूं वा आमची संस्कृताय आसूं, आयज दर एक देश भारताक वालोर दिता, अशें वास्कोचो आमदार दाजी साळकार सांगता। फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरात आयोजित घुमट महासंगम हे कार्यावळीच्या उक्तावण्या वेळार दाजी उलयतालो। गणेश आमचो लागीं पावलो, गणेश चतुर्थी, आणि गणेश चतुर्थी जेन्ना घुमटाची आरती जाता तेन्ना ताका एक वेगळेंच एक पॉझिटिव्ह एनवायरमेंट येता। हाजे पयलीं आरती जाताल्यो पॉझिटिव्ह एनवायरमेंट येना आशिल्लें न्ही, पूण घुमटाक जो एक पॉझिटिव्ह एनवायरमेंट येता आनी तातूंत भितर सगळे भुरगे जेन्ना इनवॉल्व जावन बरी भक्तीन म्हणटात तेन्ना खूब बरें दिसता। आज तुमचे सारके भुरगे आनी तुमच्या सारके धाकटे भुरगे पसून इतले सुंदर वाजयतात ते पळोवन खूब बरें दिसता। ह्या हाज्या पयलीं म्हणजे म्हाका दिसता घुमट आतां एक धा एक वर्सां मोठ्या प्रमाणात स्टार्ट जाल्या। ताजे पयलीं आमी वेगळ्या मार्गान वताले आनी आज पासून आज आमी पळयता की सगळे कडेन वेस्टर्नायझेशन चड आसा। जशें राजेश बाबान सांगलें, तो एक गांवचो भुरगो। आज वेस्टर्नायझेशन म्हणजे नाका आशिल्ल्यो गोश्टी आमकां चड जाय आसता आनी जाय आशिल्ल्यो गोश्टी आमकां नाका आसता। आज आमी वेस्टर्नायझेशन म्हणटा आनी वेस्टर्न लोक आज आमकां कॉपी करतात। तुमी खंयच्याय हातून पळया, आज कपड्याच्या दृश्टीन ते आमचे कपडे घालपाक लागल्या, आज ते वेजिटेरियन जेवपाक ते लागल्या। आज सगळे म्हणजे देशभर न्ही, आज वर्ल्डभरात सगळेच वेजिटेरियन जावपाक पळयता। आज योगा डे आमचे इतले मोठ्या प्रमाणात, म्हणजे प्रत्येक गोष्ट आज इयर ऑफ मिलेट्स आसा। आज आमचे मिलेट्स आमी घरा कडेन खायना, पूण आज सगळे कडेन भायल्या देशान आनी आज आमचे G20 समीट जाता ताका मिलेट्स म्हणजे देशान आमची जी संस्कृती आसा ही इतली व्हडली आसा आनी इतली मोठ्या प्रमाणात तिका आमी वाड करपाक जाय। म्हाका दिसता गेल्या 10 वर्सांत जेन्ना पासून आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आयला, ह्या सगळ्या गोश्टींक तो खूब वाव दिता आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमी सगळे आमचे आज कर्तव्य आसा की हे सगळे टिकोवन दवरपा खातीर, आनी त्या खातीर राजेश भाई तुमचो खूब मोलाचो वांटो आसा।